भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवारमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझतही जाऊ. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा आदी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फौज जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाण जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावाशी तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने होत म्हण आम्ही मागताव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सुम्यावरवी आमेन. विलापाच्या पुस्तकान 22:3-31 सगळी मुझ्या पटला म्हणा कित्या सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत ना. कित्या सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत ना. परत म्हण कित्या सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत ना. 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 कित्या सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदी सोंपाना. केदी सोंपाना. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग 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 केदी सोंपाना. सकाळच्या बाप्रभायचे उतार आम्ही उसारते आसाव की त्या सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सणिना. मोगाचनो देव बरो दीस तुमका जण एकला फाव करू दी. तो देव तुमका राखून वरू दी, सांभाळ वरू दी. वो मंगळारचो दीस आराम करता असताना या एक ल्हानशा उतराचे भरोसो दवर हो दीस आमी आराम करता आसतना तेच उतार आमकां आदार दिता, बळ दिता, करपा दिता. 7 सिंहामध्ये 6 दीस दानियल त्यासोबत आसूनी हर एक दिसा दानियलाक जेवण खाण देवान हबाकुकाक प्रोवाइड केला जाल्यार मोगाचनो या सकाळच्या वेळा या मंगळाच्या दिसा देव आमच्या खातीर एक वाट उक्ते करतलोस. त्या खातीर आमकां खंय कितें केदळा जाता की जायना अय्यो म्हणच्या बोटलाक देव एक वाट उक्ते करतलो. केदळा आज गी फाल्यां गी परवा गी एका वर्सा उपरांत गी देवाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. जाणे तुका आपयला, जाणे तुका आपयला तोच तुजी वाट उक्ते करता. जाणे तुका आपयला सगळं तुझं फुडार तो बांधून हाडटा. जाणे तुका आपयला तुझे जिविताचे सगळे मांडवळ ताका कळीत आसा. जाणे तुका आपयला तुझे जिविताचे हर एक मांडवळ ताका हुस्को आसा, घंत आसा. चिंते नाका की देवान आमकां सोडला. हांगा म्हणटा की त्या सर्वेस्वर सदांकाल पर्यंत सांडिना. आमी केल्ली पातकां जर देवान लेखाक घेतली वयस जाल्यार ह्या सकाळच्या वेळा परतून उडास करया. आमी केल्ली पातकां जावफ्रो आमचे जिवीत कितें म्हज्या जिवितांत जावफ्रो तुमच्या जिवितांत जावफ्रो कितें सगळें घडलां ते देवान खंय म्हण उडास केल्लो वयस जाला. देवान लेख केल्ले वयस जाला. ह्या संवसारांत आमी वाचूंक उरोवंक शकना. त्या खातीर म्हणटा पळया साम 130 सगळे कडेन सकाळच्या उसारया सांगाता म्हणून साम 130 सगळे सांगाता उसारया आनी म्हणया गुणायन तांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिव. आमचे गुन्यांव
तू मनान दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उराक पळय आपण बाय जेवता आमचो गुन्यांव तू मनान दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उराक कित्याक आमी अस्कत आमी सांपडटा आमी पडटा आमी आदळटा आमी निसरता जाय म्हणून जावं फुडें नेणा सावनी आमी पडटा हांगा म्हणटा आमची गुन्यांव तूं मनान दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उराक मुखार प्रत्येक तर सगळे सांगात उसार म्हणया सांगा म्हणया पूण तुज्या लागीं आसा बक्षणे ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास म्हजो दवरता आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास संवसारी दवरता उतराचेर म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास म्हजो दवरता आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता प्रकार म्हजो आत्मो आसा ताच्या उतराचेर विश्वास सांगता म्हणया फांत्याक आशो रावतेल्या पहारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्परा आशेता फांत्याक आशो रावतेल्या पहारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पराडे आसा काकूट ताचे लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो इस्रायलाक तो सोडयतलो एव्हरी डे हर एका दिसा आमच्या पथकांत प्रोवाइड करच्या देवाक आज कळीत आसा की कितें जाय कितें नाका म्हणून इस्रायल पोरचेक इजिप्तांत भायर हाडल्या वेळा देवान उदक नातल्या वेळा अशें ताणेन मरोंक दिले की ताणी देवा दुरसो ना गी मोयशेक दुरसो ना गी कितें कितें म्हणून ना गी जाल्यार ताणेल्या वेळा तुम्ही मोयशे कितें कितें म्हणला म्हाका कितें कितें म्हणला आतां ताणे म्हूण सोडले गी ना थंय तावनी म्हज्या मोगाचेर देवान घडपात उदक दिलें म्हज्या मोगाचेर भूक लागताली तांकां हर एक सकाळी मानना हर एक मानना कांय रांदूंक नातले तांकां बरे मानना हर एक दिसा देवान तांकां प्रोवाइड करूं ना गे म्हज्या मोगाचेर आपण दिल्लो देव हर एक दिसा तुज्या लागीं आसा आपयल्लो देव हर एक दिसा तुवें सांगता आसा इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो फर्स्ट बाउंडेजेस आमी ब्रेक करूंक जाय एव्हरी डे एक अस्कत आमकां सोड नसूंक जाय एक उण्यापण आमकां सोड नसूंक जाय एक आळसाय आमच्या भायर घालूंक जाय ताच्या बदला आत्मीक सांगता आमी ग्रेस्त जावंक जाय आत्मीक बंदखणींत आमकां सुटका सोडून घेवंक जाय आत्मीक रितीन वाडोवंक जाय आत्मीक रित्या मुखार वचूंक जाय कित्याक आमी हर एक देवाचो ताळो आयकोंक जाय सुका काट्यार बसल्ल्या मातेवाक जेजू म्हणटा की मातेव हांगा ये तू सुका काट्यार बसले सूक उसुली करते आसय तुवें हांगा येवंक जाय आज तो धंदो तुजो न्हय आज तो तुका योग्य न्हय आज तूं म्हजो पाटला वता तूं म्हजो जावंक जाय हांव तुका पोसता हांव तुका राखता हांव तुका वाडयता हांव तुका चलयता हांव तुज्या मुखल्यान वता दोंगर समतोल करता काश्यांच्या दारांची हांव बूड करता आनी लोंगडाचे आडंबे हांव मोडून उडयता म्हाका कळीत आसा जाकेवाचें जिवीत पळया जाकेव जेजूक मेळोंक येयलो जेजूस ताच्या घरा गेलो जेजू हाय बाय म्हणून ना डोंट वरी जाकेव नो प्रॉब्लेम्स जाल्ले जाल्यार सोड म्हणून ना जाकेवाच्या घराची जेजू गेलो जेजूचे काळीज पळया जेजूचे मन पळया जाकेवाच्या काळजांत कितें आसा जाकेवाच्या मनांत कितें आसा जाकेवाच्या जिवितांत कितें आसा जाकेवाच्या घरांत कितें आसा सगळे देवाक जेजू कळीत आसले ताकाच जाकेव तूं सकला देव ते वयर रावन पळोवचें म्हाका पसंद ना आज तू एक साक्षी विटनेस जायची हर एक क्रिस्ती आमी जेजू क्रिस्ताची एक साक्षीदार जायची म्हळ्यार पयले हांवें जेजू अनुभव करीचे पयले हांवें जेजू स्वीकार करीचे पयले हांवें जेजू ते बळवंत संवरावचे पयले हांवें सुम्या ते गट संवरावचे नासर आमच्या जिवितांत पळय सकाळी तो रात म्हणशी एकच प्रॉब्लम एकच म्हणजे मग लास्ट एक फावटी एक भयण म्हाका मेसेज करनासली ब्रदर म्हज्या पुता खातीर माग ताका काम मेळचें खातीर परतून आनी खंय मेळ्ळी म्हज्या खातीर माग ब्रदर प्लीज म्हज्या पुता खातीर माग केदाळां पळय एकच कितें मागचें म्हज्या पुता खातीर माग म्हज्या पुता खातीर माग म्हज्या पुता खातीर माग एक दीस हांवें सांगून सोडलें आज माग प्रत्येक जाण सम्या म्हज्या पुता पवित्र आत्म्यान भर म्हज्या पुता पवित्र आत्म्यान भर म्हज्या मोगाचें न्हू तीच भयण
परतून टेस्टिमोनी दिवन म्हणा लागले की ब्रदर जेन्ना म्हज्या मागणे चेंज केले, म्हज्या मागणेची स्टाईल चेंज केली, म्हज्या मागणे सगळे मोती चिन्ह चेंज केली, क्विकली 1 वीका भितर म्हजो पूत एक रिटायर्ड गेलो. मात्र न्ही ब्रदर, आज हर एक सकाळी तो मिसाव येता. आज हांव मागाना म्हज्या पुताक काम जायचें म्हणून म्हज्या पुताक ऑलरेडी काम सोदून घेतला, हांगाच बॉम्बेंत काम सोदून घेतला. बट इम्पॉर्टंट ब्रदर, कामाक वयच्या पयलीं हर एक सकाळी तो मिसाव येता. ब्रदर आज म्हाका इतली खुशी भोगते आसा की म्हजी खंत असली तो मागणे करिना म्हणून, म्हजी खंत असली तो मिसाव वचना म्हणून. आयतरे मिसाव वचना भुरगो तो लेझिनेस म्हणून आळसायक आनी शेतलो. म्हजें एकच मागणें जावन आसलें की तेणें कामाक वचचें, तेणें काम बरें काम मेळचें पारगांव तशें म्हणून. आज सोदलें ताणें देवाचें रास, सोदलें ताणें देवाचें रास. मात्र न्ही, तो एक दीस उलयतना म्हणटालो की हांवें चिंतूंक हांव मागून आसा हर एक दिसा देवाचें आपोवणें म्हाकाय लाभच्या कधी पळया. स्टाईल चेंज, आवयचें मागणें पुता जिवितांत एक देव आपोवणें चिंतना परतून परतून ठोकते आसा, एक घालते आसा पळया. हो भुरगो एक नितळ पवित्र जिवीत जिवंक लागलो. म्हज्या मोगाचेर आमची जायती मागणी आमकां जाय जाय जाय, वय आमकां जाय. सोम्या हुस्को आसा हांगा म्हणटा की आमकां विलापाच्या पुस्तकांत 22:3-30 पळय. लेमेंटेशन चॅप्टर 3:31 आमकां म्हणटा की त्या सर्वेस्पोर सदांकाल पर्यंत सांडीत आसना. आयज सगळ्या विवर्सानो हर एक सकाळी मागणी आयकतलो न्हू, हर एक देवाची उतर आयकतलो न्हू, देवाची उतर बळवंत जालें न्हू, देवाची उतर जिबेर असो जांफरो. आज चिंतना एक ब्लॉक आसा की जांफरो त्या दाळा म्हज्या भुरग्याचें जिवीत उक्तें जाता, त्या दाळा म्हजो भुरगो एक नव्या वाटेर येता, त्या दाळा म्हज्या भुरग्याचें लॉन फरी जाता. उडास दवरा, कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. डॅनियलाचें जिवीत पळया, सकाळी दनपरां सांजेर देवाक आराधन करतलो डॅनियल, देव भक्तीपणान जियेलो डॅनियल, कॉम्प्रोमाइज लायफ जिवना तो. त्या देवाक आराधन कर, ह्या देवाक आराधन कर म्हणून ताणें एकच निसा देवाक तो आराधन करी लागलो. तसल्या संदर्भारी तो सिंहाच्या दोलीन पडता आसतना देवान आपल्या दुतांक दान 7 सिंहाची तोंडां बंद केली आनी त्या परिस्थितीत देवान हर एक दिसा डॅनियल 100 दीस राखून वेले. 100 दीस 7 सिंहाच्या मध्ये देवान डॅनियलाक राखला. जाल्यार सेम देव, सर्ग आनी संसार असलो देव, आमकां सांबाळटलो देव, आमचो मोग करतलो देव, आमच्या मुखल्यान वरतलो देव, आमच्या फाटल्यान असलो देव, आमच्या उजव्याक असतो देव, आमच्या दाव्याक असतो देव, आमच्या भितर असलो देव, आमच्या भितर असतो देव. 7 सिंहामध्ये 100 दीस डॅनियलाक 2 एव्हरी डे हर एक दिसा डॅनियलाक देवान जेवण प्रोवाइड केले. तुमकां घर ना म्हण देवाक कळीत ना की पारगांवान सोडलेले पयशे सगळे गेला, आज हांगा सोलवाला तुम्ही भाड्याच्या घरांत समज देवाक कळीत ना की आमचो भावार्थ दिसांस वाडोवंक जाय, आमच्या भक्तीपण वाडोवंक जाय, आमच्या मागणे वाडोवंक जाय. मात्र न्ही, पवित्रपणे जिविती आमचे दिसान दीस इम्प्रुवमेंट जावंक जाय. त्या दाळा म्हज्या मोगाचेर हर एक आमचे मागणे देवाच्या मुखार पावता. मात्र देव त्या सुवातेर आमच्या बगल्याक आसता. पळय वाचया आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 जेनेसिस चॅप्टर 12:1 आमकां अशें उतार म्हणटा की सर्वेस्परा अब्राहमाक म्हळे तुज्या देशांतलो प्रत्येक तरां सर्वेस्परा अब्राहम म्हळे कितले 75 इयर्स जाता आसतना सर्वेस्परा अब्राहम म्हळे तुज्या देशांतलो, तुज्या दायज ग्रोथांतलो मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो बायस सर आनी हांव तुका दाखयतलो तो देशाक वच, त्या देशाक वच, हांव तुका दाखोवच्या त्या देशाक वच. म्हज्या मोगाचेर कितले आसले गी, कितले नातले गी, जांफराची भलायकी कशी आसली 75 एज. त्या वेळार देव म्हणटा की अब्राहमाक हांव सांगता तूं वच, हांव तुका प्रोवायड करता, हांव तुका वाट दाखयता, हांव तुज्या लायकी आसा, कितें जाय ते तुका कळीत करता, कित्याक हांव तुका वाट दाखयता. म्हज्या मोगाचेर आज हे उतार आमी आयकत आसतना, हे उतरां बळवंत जाता आसतना वर्स 2 आमी वाचच्या प्रति उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 म्हणटा की हांवें तुजे तावन एक व्हड फर्ज, हांव तुजे तावन एक व्हड फर्ज उपजायतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आज जण एकल्याक म्हणटा की आज तुवें भायर येवंक जाय, हांव सांगता तुवें भायर येवंक जाय. जाकेव तूं थंय रावचें सोबा न्हय,
तुवें थंय रावचे सारकें न्ही, तूं सकलात येवं. आज म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. रिव्हलेशन चॅप्टर 3:20 उगडापणाच्या पुस्तकांत 20:3-20 म्हणटा की तुज्या काळजाच्या दारार हांव उबो आसा. तुज्या काळजाच्या दारार आज काळज उक्ते करूंक जाय. हांव तुज्या भितर येता आनी रावता, जेवता, खाता. हांव मरे तूं इश्ट जावन चेत. पळय दारार पडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून, जो कोण म्हजो ताळो आयकून, जो कोण म्हजो ताळो आयकून आज दार उक्ते करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. फाल्यां भितर सरता म्हणून ना, परवा भितर सरता म्हणून ना, एका म्हयन्या उपरांत भितर सरता म्हणून ना, तूं दार रिटेड्यो कर मागीर हांव भितर येता म्हणून ना. आज म्हजो ताळो आयकून, आज म्हजो ताळो आयकून तुज्या काळजाचे दार तूं उक्ते करता वयसरा. आजच ह्याच कडये हांव तुज्या भितर सरतलो, तुज्या भितर येतलो आनी ताच्या सभेत जेवतलो. तोय म्हज्या सभेत जेवतलो. म्हज्या मोगाच्या आपुरवायेचें उतर आमचे बरीकन आज बरोवन घ्या. वासा सगळे म्हज्या सांगाता, म्हज्या फाटल्या म्हणा. पळय दारार पडून हांव हांगा उबो आसा. पळय दारार पडून हांव हांगा पळय उबो आसा. दारार पडून हांव हांगा उबो आसा. पळय दारार पडून हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता, दार उक्ते करता. पळय दारार पडून पळय दारार पडून हांव हांगा उबो आसा. हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता, दार उक्ते करता. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत हांव भितर ताच्या सरतलो. घरांत हांव भितर सरतलो ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. आनी ताच्या सवे जेवतलो. आनी ताच्या सवे आनी जेवतलो. ताच्या सवे जेवतलो. आनी ताच्या सवे जेवतलो. आनी ताच्या सवे जेवतलो. आनी ताच्या सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलोय. तोय म्हजे सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलो. अर्गा तुका सुम्या जेजू. अर्गा तुका या सुम्या बसवण्याच्या उतरा खातीर, या बसवणेच्या उतरा या बसवण्याच्या उतरा खातीर या बसवणेच्या उतरा हांव तुका अर्गा दिता. हांव तुका अर्गा हांव दिता. तुका वाकणटा. हांव तुका हांव वाकणटा. तुका दिनमसता. हांव तुका हांव तुका दिनमसता. होगळसिता. हांव तुका हे होगळसिता. आवयचे मागणे अशें असले की सुम्या एक पटी म्हज्या पुता पारगांवां धाड, एक पटी भायर धाड. ताची आळसाय पयस वयताली, ताची आळसकात काय पयस वयताली. प्रत्येक तरान देवान प्रत्येक तरान त्या भयणीक कळीत केले की आज माग जेजू तुज्या पवित्र म्हज्या पुता बोर. जेन्ना पवित्र भर म्हणटा आसतना देवान तिचे मागणे ऐकले. क्विकली तिच्या पुताक कशें म्हणल्यार बरी एक रितीन पावयले. त्या रितीन पुताचे जिवीत बदलाले, सगळं संपूर्ण बदललो. त्या दिसांतून सोम्याच्या लागीं तो रावंक सुरू जालो. आता ती संतोषान कुशालकायेन म्हणटा की म्हजो पूत सगळो माग मिसाव येता. हर एक सकाळी म्हज्या पुते ह्या बॉम्बेश्वरान काम मेळ्ळें. मात्र न्ही आज देव भिरांतीची चिंतना, देव आपणचे मौन त्याच्या मोतींत देवान घाला. आज हर एक वेळा सोम्या सांगत आसा सांजेर त्या बायबल वाचता कशें कितें कळीत ना. एका रितीन टाबर अशें रितीन कंप्लीटली चेंज. म्हज्या मोगाचेर जर तूं आनी हांव सोम्यासे रावता वयसरा ह्या 4 दिसा रिटीडेन आयतारा सांजेर बुधवारा दनपारा पर्यंत ह्या 4 दिसाच्या रिटीडेन सोम्या सांगत रावल्या वेळा, सोम्याच्या हजारपणा रावल्या वेळा कंप्लीटली चेंज जावन गेलो. मोगाचेर हांवें तुवें हर एक दिसा सोम्या ते बळवान जावंक जाय, सोम्या ते रावंक जाय. पळय दानियल सकाळी दनपारा सांजेर हर एक दिसा देवा आराधन करतलो. देवा आराधन केल्या दानियलाच्या जिवितान देवान दानियलाक सोडले की सकाळी दनपारा सांजेर देवा आराधन केल्या दानियलाक देवान दानियलाक सोडले की नेवर 7 सिंहामध्ये 100 दीस दानियलाक जेवण प्रोवाइड केले, राखून वेले. हर एक दिसा दानियला सांगता देव त्या स्वात्यार आसलो. आज या मंगळारच्या दिसा तो देव तुमच्या मुखल्यान, तुमच्या मध्येन, तुमच्या सांगता आसा. परतून वाचचे आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 आमकां वोळ 3 अशें म्हणटा. जेनेसिस चॅप्टर 12:3 अशें म्हणटा तुजेर आशिर्वाद घालतल्याचेर हांवी आशिर्वाद घालतलो. तुजे शिराप घालतल्याचेर हांवी शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वादा मागतली. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली.
म्हज्या मोगाचेर आज तुवें घरांत उडील तुवें कुटुंबाचो सांदो तुज्या द्वारी तुजें कुटुंब व्हरत्या दैवी सत्यान भरतलें, व्हरत्या पदव्यान भरतलें. तुज्या द्वारी आज आशिर्वादां देवून येतली. जावं फॉर खंयच्या कंपनीत आसे, खंयचो बिझनेसांत गेले, खंयची वाटतून धरते आसे, देवाक कळीत आसा. पोरण्या घरांत कशे देवान आपल्या विसून काडल्या, मात्र आपल्या पोरचेचो ताळो आयकलो, आपल्या दुतांक धाडले, हर एक दिसा देवान तांकां राखून व्हेले. नव्या करारांत स्वयं जेजू आपल्या भुरग्या संगत जियेलो, आपल्या पोरचे संगत जियेलो, मात्र सोमी जण उलयलो तसो जेजू परत्यांनी आज उंड्याच्या रुपान आमच्या मध्यात आसा. मात्र नाही की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडिना. जॉन 14:18 म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडिना. तसो बसयल्लो पवित्र आत्मा हांवें तुमच्या भितर दवरला. तसो पवित्र आत्मा तो शिकयता आज कितें करचें, कशें चलाचें, आज उगडापण करता. तर म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळा एक घडी आमच्या दोळे धांपया आनी मागया आवडा. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू. ह्या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या वेळार तुझ्या कालवारीचेर, तुझ्या कालवारीचेर, या कालवारीच्या कुर्साचेर, त्या कालवारीच्या कुर्साचेर, या कालवारीच्या कुर्साचेर या कालवारीच्या कुर्साचेर हांव म्हजी नदर लायता. हांव म्हजी नदर लायता. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुझे भोव भाग्यवंत, तुझे भोव भाग्यवंत, तुझे भोव भाग्यवंत तुझे भोव भाग्यवंत, अमोलिक रक्ताचे अमोलिक रक्ताचे संरक्षण संरक्षण या वेळार, या वेळार, या घडये या घडये हांव मागून घेत असतना हांव मागून घेता आसतना आयच्या दिसा आयच्या दिसा म्हाका सुटका भोय, म्हाका सुटका म्हाका लाभय, बाचाविला भोय. म्हाका बचाविला सोम्या जेजू, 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 तुझ्या रक्तान, तुझ्या तुझ्या रक्तान, रक्तान तुझ्या म्हाका रक्तान सुटका फावो जाते आसा. म्हाका सुटका फावो जाते सोम्या आसा. जेजू, सोम्या जेजू, या सकाळच्या वेळार, या सकाळच्या वेळार सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, या सकाळच्या वेळार या सकाळच्या तुझ्या वेळार भोव भाग्यवंत तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलिक रक्ताचे अमोलिक रक्ताचे संरक्षण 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 हांव मागून घेते आसा. हांव मागून घेते आसा. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हाका नितळ कर, म्हाका नितळ कर, म्हाका बाचाविला भोय. म्हाका बचाविला हालेलुया. हालेलुया. सगळे आमी त्या सोम्या गायना तरी म्हणया वळा. तुका आमी पळोवंक ना सोम्या जेजू, जाल्यार तुजेर आमचो भरवसो आनी पातयणी वै सोम्या, तुजेर आमचो बाबा, वै जेजू तुका आमी पळोवंक ना, पळोवंक ना, पण तुजेर आमचो भरवसो. तुजेर आमचो बाबा, तुका आमी पळोवंक ना, तुका आमी पळोवंक ना, पण जेजू तुजेर आमचो बाबा, तुका आमी पळोवंक ना, तुका आमी पळोवंक ना, पण तुजेर आमचो बाबाट. तुजेर आमचो बाबा, जेजू जेजू आमच्या तारका, सांगा जेजू आमच्या तारोका. जेजू आमच्या तारका, या सकाळच्या वेळा आमचो तारोक आमकां सुटका आनी चडवण प्राप्त करूं दी. तसो जेजू राखूं दी, तसो जेजू आमकां सांबाळूं दी. आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारका, जेजू आमच्या तारोका. जेजू आमच्या तारका, जेजू तुझी उतरां, जेजू सर्वत्र तुझी, वै सोम्या जेजू सासनाच्या जीविताची, जेजू कोणाशी वचू आमी, कोणा सरशीर वसू सोम्या, कोणाशी वचू आमी, सगळ्यात जेजू तुझी उतरां, जेजू सर्वत्र तुझी, सासनी जिवी दिता जेजू. सासनाच्या जीविताची, आमी कोणा सरशीर वसू सोम्या, कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वसू आमी,
कोणाशी वचूंक म्हणे आमी. जेजू म्हज्या दारोका जेजू आमच्या सकाळीच्या वेळार जेजू तुझ्याले परतून आणि परतून मागता म्हज्या जेजू कोण आयसीयूंत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाच्या तोणीर आसा लास्ट स्टेजर आसा कोणाच्या इंटरव्यू आसा कोणी कस्टमर आसा कोणी लोनाक एप्लाय करून आज बँकाक वयचेर आसा कोणाचे येयला म्हज्या नोटीस आयला येसू ह्या भाड्याचें घर सोडीचें म्हणला आज कोणा काम नासतना आसा जेजू कश्टान आसा दुखा गळयत आसा सोलवाला जेजू ताचो आधार दोनचो जावन आसा जेजू आज कोणाचे ऑपरेशन किमो आसा डायलिसिस आसा हे जेजू तुझ्याला परतून मागता आसा तांची काकूत कर कोणाक ऍडमिट केला कोणा हार्ट अटॅक जाला कोणा ऍक्सिडेंट जाला जेजू या सकाळच्या वेळा आमच्या मागण्या ऐकून घे सगळं देवसराच्या खळोकाच्या अंतराच्या सोलवण्याच्या सगळं नकार आत्म्याच्या पदवेक बांधून या सगळ्याच्या कालवारच्या कुर्चीच्या मुळात दवरता जे तुझ्या रक्ताद्वारे सुटका आणि सन्मान प्राप्त जाऊ दे म्हणा जेजू आमच्या तारका जेजू आमच्या तारका बघाळ बापा या सकाळच्या वेळा सगळो दीस आमी तुझ्या हातान दिता बापा तुझे उतार ऐकला त्या उतरांक बळवंत कर बापा सगळ्या बंदकणीत आमकां सुटकाने सोडवला तुझे कृपेन आमकां बोर आशीर्वादित कर सगळ्या बंदडात आमकां सोडय दैवी कृपा आमची देवय म्हणून तुझे परत मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. ऑगस्टाच्या 8 तारखेर एका दिसाचे विशेष रेतीर आसतले सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर. मुखल्या दिसांनी ह्या रितीरे विशयान तुमकां टायमिंग्स आमी कळीत करतले हांव. जण एकली भाव भयणी हे या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच ऑगस्टाच्या 21 तारखेतावन 23 तारखे पर्यंत विशेष रितीर आसा केला. जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली हांगासर 3 दीस वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरांतावन संजेर 5 वरां पर्यंत. हे या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच विशेष युरोपाची यात्रीक पैण आसा केला. कोणायकी ह्या युरोपाच्या यात्रीक पैणार भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर 9082662636 9082662636. थोडीशी एक्स्ट्रा सीट्स उरल्यात त्या लागून कोणायकी ह्या युरोपाच्या यात्रीक पैणार भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर स्क्रीनार दिसच्या त्या नंबराचेर तुमी संपर्क करयेत. आज 2:45 तावन 4 वरां विशेष आराधन आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या 2 आराधनेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत कृपा आनी बेसावां जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या इश्टाची साक्ष दिवंक आशेता. ताच्या इश्टाक लंग्साचे प्रॉब्लेम जावन तो हॉस्पिटलांत एडमीट आसलो आनी व्हेंटिलेटरार तो आसलो. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 55 वोळ 16 जुआंव अध्याय 14 वोळ 1 किर्तन 30:4 वोळ 18 हें देवाचें उतार तो कळनासतना उसार नासलो. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंभेर पडोवन ताच्या इश्टाच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसलो. फकत थोड्याच दिसांनी ताची भलायकी ताका पाटी मेळ्ळ्याक देवाक तो काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तांणी एक जागो पळयल्लो आनी त्या जाग्याक 2.5 लाख दिवन तांणी रेजिस्टर करून काण गेल्लो. पूण कितेंगी कारणां निमती तांकां तो जागो नाका म्हणून जालो. पूण तांणी त्या वेळार तांचे पयशे पाटी विचारूंक नातले. थोड्या तेंपा उपरांत तांणी विचारतना तांकां ते पयशे पाटी मेळोंक नातले. तांणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 40:6 वोळ 7 लूक अध्याय 1 वोळ 30:7 इसाया अध्याय 40:1 वोळ 10 इसाया अध्याय 40:5 वोळ 2-3
हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून ती तिच्या ह्या प्रत्येक देसावा खातीर मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तांकां मेळोवंक आसचे पयशे पुरा पाटी मेळ्ळ्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां आनी होगलाप दिता. तशेंच तिची दुसरी साक जावन आसा तिच्या पुताची. तिच्या पुताक गांवांतच एक बरें काम मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोसे घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वोळ 20 आनी 3, मण्यो अध्याय 16 वोळ 3, मातेव अध्याय 6 वोळ 30 आनी 3. हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक थरान सकाळीं 2 पारां तशेंच रातीच्या मागण्यांत ती भाग काण घेवन तिच्या पुताच्या बऱ्या फुडारा खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या पुताक बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. ग्लॅडीस म्हणली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती इस्रायल काम करनासली आनी गांवांक गेल्ले तवळ तांकां दुसरें भुरगें जाय म्हणून आशा आसली आनी ती कन्सीव जावन परत इस्रायल पाटी आयली आनी तिचें काम सगळें ती करनासली. 8वो म्हयनो जातना ती परत गांवांक पाटी गेली आनी त्या वेळार तिचें डिलिव्हरी बऱ्यान जावचे खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर सिराक अध्याय 30 आनी 9 वोळ 22, द्वितीनियम अध्याय 20 आनी 8 वोळ 8, लेवीशास्त्र अध्याय 20 आनी 6 वोळ 9. हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार ती तिच्या तशेंच तिच्या कुशव्यांत आसलेल्या भुरग्याच्या भलायके खातीर मागोन आसली आनी तिची डिलिव्हरी बऱ्यान जावन भुरग्याचे वॉलाचे कार्य सगळें बऱ्यान जाल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो पूत एग्जामाक तयार करतना बरें करून प्रिपेर करतलो, पूण एग्जामांत बरयतना सगळे आन्सर्स रॉंग बरोवन येतलो. तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर द्वितीनियम अध्याय 30 आनी 1 वोळ 8, इसाया अध्याय 50 आनी 4 वोळ 13, किर्तन 30 आनी 6 वोळ 9. हें देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन तिच्या पुताच्या ह्या प्रत्येक देसावा खातीर ती मागोन आसली आनी देवान तिच्या पुताक बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.